सगळ्यांना तुमका नमस्कार। आयज हांव तारकळे 2 खांब्याकडे सिग्नलाच्या उद्घाटनाक हांगा आमच्या उपस्थित जाल्लेले आमच्या तारकळेचे भूषण नाईक तशेंच आमचे सगळे गांवचे भाव आनी भयणां। आयज बरें दिसलें म्हाका हेची इनिशिएटीव आयज आमच्या सीएमान घेवन आयज आमकां 2 खांब्या कडेन जे सिग्नलां हे सिग्नल एज फास्ट आनी हे पास करून दिल्ले आसा आनी ते ऑलरेडी आयज आमी उद्घाटनूय केल्ले आसा। तशेंच आमच्या परसवाड्याक ते सेकेंड ह्या 2 कडेन हांवें सिग्नलांचे हे दिल्ले ते दोनूय पास जाल्ले आनी ऑलरेडी आतां दोनूय हे जाल्ले आसा। आयज हे इनॉग्रेशन आमी हांगा धारगळे 2 खांब्या कडेन आयज केल्ले आसा कित्याक जे धारगळी गांव आसा धारगळीन जे ऑलरेडी हांगासर फ्लायओवर ऑलरेडी पास जाल्लो काही कारणान तो कॅन्सल जावन आतां परत तो पास जाल्लो आसा आनी 35 CRाचो तो आतां कॉस्ट आसा आनी हेच फास्ट हो म्हाका दिसता आनी 2-4 म्हयन्या भितर हो फ्लायओवराचें काम स्टार्ट जातलें कित्याक जें काम आयज हेज्या पयलीं थंयसर उरलेलीं कामां कित्याक आयज सगळीं सुरळीत जायत आसा आनी म्हाका बऱ्यान बरो सपोर्ट आयज आमचो प्रमोद सावंत सर हो बरें सपोर्ट दिता। तशेंच आमचो हे गांव होय बी बरें काम करता हांगासर रोडांचे आयज खुबशे आमी ऑर्डनीस चालू केल्ले आसा। तशेंच आयज खूब उमेद दिसता अशेंच लोकांनी वांगडा रावचें डिवॅलपाक आनी अशेंच वांगडा रावले जाल्यार आमी डिवॅलप पेडण्याचें खूब करूंक शकता। ताका लागून लोकांनी थंयसर अडचण हाडची न्हू खंयच्या डिवॅलपाक कित्याक ह्या फ्लायओवराक लागून हांवें आमच्या एसेंब्लीन बसून तें क्वेश्चन काडलेलें एसेंब्लीन क्वेश्चन काडून हांवें निवेदन आमच्या नितीन गडकरीकूय दिल्लें आनी हांव दिल्ली वचून ताका फ्लायओवराचें काम आमकां जालें तें पास करून दिल्लें आसा ताका हांव नितीन गडकरीक मनाक हाजोरसून थँक्स म्हणटा। आनी आमच्या पेडणेच्या वतीन आयज आमची खुबशीं कामां आमच्या पेडण्यान डिवॅलप चालू आसा तशीच चालू आसतली। म्हाजो जाता इतलो हे आसतलो की पेडण्यान कितें तरी नेवें घडोवचें आनी बरें डिवॅलप करचें इतलेंच सांगता आनी म्हाजे दोन त्रास देव बरें।